The Goa Shiv Sena has alleged that Speaker Rajesh Patnekar has broken the law during the lockdown. Rajesh Patnekar personally went to get his child from across the border, thus violating the sealing of the border, which was claimed by Chief Minister. Others who genuinely want to come, but how did Patnekar get his child from across the border? Jitesh Kamat, president of Goa Shiv Sena, asked. He also alleged there was a lot of corruption at the border where people were let in by giving money. The border is porous and many people are coming to Goa, Kamat alleged. Even travel permits were given by paying money. Rajesh Patnekar was a speaker. ताज्या भुरग्याक मदीं ताणें हाडिल्लो आसा. ही जाली एक लॉकडावन काळानूच ती खबर. म्हजो निशेध आसा म्हणजे हांव कितें म्हणटा की तुमची जी अति महानीय हे जे आसा तांच्या भुरग्यांक हाडूंक मेळटा आनी जे बाबडे ताचे कोण हांगा व्हडले मिनिस्टर MLA ना तांच्या खातीर कोण ट्राय करतलो. तुम्ही तुमच्या भुरग्यांचे पळयले आरोग्याचे आणि बाकीचे जे असा त्यांचे कोणे पळोवपाचे. मग तुम्ही पावर असले किती करता तर मग हांका किद्याक लक्ष येना. जसे तुमका तुमचे भुरगे तसे त्यांचे आवय बाबांक त्यांचे भुरगे आणि तुम्ही जेव्हा तुमका निवडून दिले असता त्यांना ही भुरगी तुमचीच भुरगी तांका तुम्ही स्वतःची भुरगी समजून हाडूंक जाय आशिल्ले पण तुम्ही गेले आणि फक्त रक्ताचे नाते आशिल्ल्याच भुरग्यांक घेऊन आयल्या. स्वता कायदो म्हणलोच न्ही ताणे. स्वता कायद्यान म्हणजे तो कायद्यान वागला कसो म्हाका दिसना कित्याक लॉकडाऊन फुल भारतान चालू आशिल्लो त्यांना. बॉर्डरीर हांवें ऐकला की बॉर्डरीर मदीं मदीं थोड्यांक पैशे देऊन सोडटात अशी सुद्धा घटना आढळल्या. ते कोण देऊपे असता पळय कॉन्स्टेबल म्हण कोण असा थोडे थोडे असे घुसले की ते पैसे देऊन थंच्यान भितर आयले असा अशी घटना म्हणजे कडे आयल्या. म्हाका सांगितलं फोन करून की हांगा असे असे चालला म्हणून कित्याक अजूनही खंय थंय लोक येत असा गोयात खंयच्यान खंयच्यान घुसत असा. पैसे दिल्यावर हय थंय चलता कित्याक हांव आनी एक सांगूंक सोदता हांगा अशी केस आसा एक की जेन्ना ट्रॅव्हल परमिटां चालू जाल्ली पळय दिवपाक तेन्ना सुद्दां ट्रॅव्हल परमिटा वेळार सुद्दां खूब जाणां कडेन पयशे मागिल्ले आसा की तुमकां ट्रॅव्हल परमीट दिता पयशे दिया आनी गरज आसता तांकां ट्रॅव्हल परमिटाक आनी व्हडली व्हडली लायनी आनी ते दिनाशिल्ले. आमी सुद्दां गरज आसतना ट्रॅव्हल परमीट मागल्यार आमकां दोन आनी चार तीन दिसांचे हांणी दिल्ले आसा. आमी एक पॉलिटिकल पार्टी आमकांय गरज आशिल्ली पूण आमकां दोन दीस तीन दीस आमी परत परत पावटी मारची पडले आमकां थंय आनी थोड्यांक तांणी तेन्ना सांगिल्लें की तुमकां अमके पयशे दिया ट्रॅव्हल परमीट दिता म्हणून अश्यो गजाली गोंयांत घडल्या. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट जॉन डिसिल्वा पॅनजेम.